Page number 3, A5. Burgia boktin zamल्या गायन करून येता विश्वास धरून येता बाप्पा मुखार येता आत्म्या सोदाक बाप्पा बोजो घेता तुका आत्म्या सोदाक बाप्पा बोजो घेता तुका बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माय मोगाचो योग तुमकां सगल्यांक ह्या मिसान वांटो घेवच्याक तुमची खाजगी मागणी इंतेसां मनांत दवरात आनी ह्या मिसाचें जे खेरीत इंतेसां आसा तें मनांत दवरून ह्या वेळार आमी आमच्या पातकांची दूख धरया. भितरल्यान नितळ जावन देवाचें उतर आयकूंक आमी तयार जावया. तर ह्या वेळार हात जोडया. जी पातकां आमचे सवे उतरांनी कोन्यांनी आनी चालींतल्यान घडलेलीं आसा तांची आठवण करून ती आमी कबूल करया आनी जेजूचें आनी एकामेकाचे बोगसणे मागया. हांव पातकी सोरपो दितात देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकल्यो बागोवन हांव आशिर्वाद घेवया. सोरपोदेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. सोम्या जेजू बागयोंत मारयेचो आंकवार कुसवो दोळाळपणी तुवें तुजें बिराड जावच्याक विंचून काडलोय. ह्याच मायेच्या गोपांत देंवचाराच्या सगळ्या ताळण्यां विरुद्ध आमकां सदां राखण आनी आसरो मेळूं. हो उपकार आमी तुजे लागीं मागता. जेजू जो बापा सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. ह्या वेळार चित दिवन आमी देवाचें उतर आयकोया. इजिकेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांव आयकत आसतना सर्वेस्परान व्हडल्यान म्हणलें, शाराक कास्त लायतल्यानो हांगा येयात. जण एकलो आपआपलें निसंतोन करपाचें हातयार हातान धरून येयात. इतल्यान उत्तरी वाटेच्या वयल्या दारवंट्यासून एक एकलो मर्नादीक हातयार घेवन 100 जाण दादले फुडें सरले. तांचे मोदी सुणी लुगोत न्हेसलोलो एक मनीस आसलो आनी ताच्या बेंडाक बरोवपाची थेली आसली. ते भितर सरले आनी पितूळचे वेरिशी थांबले. केरुबींचेर आसले ते इस्रायेलाच्या देवाच्या वैभव वयर सरले आनी देव मंदिराच्या उंबऱ्यार रावले. बरोवपाची तेली बेंडाक लावन न्हेसून आसलेलो त्या मनशाक ताणें आपयलो आनी म्हणलें, सगल्या शारांतल्यान आख्ख्या जेरुजाल्यांतल्यान वच आनी थंयसर केल्ली सगलीं खोटेपणां रडटात आनी मानून घेनात तांच्या कपलार एक खुणा कर. आनी ताणें दुसऱ्यांकूय म्हणलोलें हांवें आयकलें. ताजे फाटल्यान शारांतल्यान वचात आनी कोश दियात. काकलूत आनी चुचुरे दवरी नाकात. म्हाताऱ्यांक, तरणाट्यांक, आंकवारींक, भुरग्यांक, बायलांक एकल्याक पोरयान बारायनासतना जिवेशी मारात. पूण कपलार खुणा आसलोल्यांक हात लावं नाकात. म्हज्या मंदिरा जावन सुरू करात. म्हणटोच देव मंदिराच्या फुड्यान म्हातारे आसले तांकां जिवेशी मारूंक तांणी सुरू केलें. तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, देव मंदीर बोश्टायतात
राज आंगण मोड्यांनी भरात आनी फुडें वचात. ते भायर सरले आनी शारांतल्यान मारामारी करूंक गेले. तेन्ना सर्वेस्पराचे वैभव देव मंदिराच्या उमऱ्यावेल्या भायर सरलें आनी केरुबींचेर थारलें. आनी केरुबींनी आपले पाकटे फुलयले आनी म्हज्या दोळ्या मुखार ते जमनीवेले उडले आनी तांचे बरोबर चक्रांय गेली. सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या उदेंती वाटेच्या दारवट्या फुडल्यान ते थारले आनी इस्रायेलाच्या सर्वेस्पराचे वैभव तांचे वयर आसलें. इस्रायेलाच्या देवाक पोंच्यान धरून आसलेल्या जिव्यो रचना केबार नदीशी हांवें पळयल्ल्यो त्योच त्यो, आनी त्यो केरुबी म्हूण म्हाका खात्रेन कळोन आयलें. जण एकल्याक 4 तोंडां आनी 4 पाकटे आसले, आनी तांच्या पाकट्या पोंदां आसले ते मनशाचे हात कशे दिसताले. तांची तोंडां केबार नदीचे देगेर हांवें पळयल्लीं तसलींच दिसतालीं. जण एकलो नीट मुखार चलतालो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. मोळबा वयर सर्वेस्पराची मोहिमा. सगळीं म्हणुया. मोळबा वयर सर्वेस्पराची मोहिमा. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो, वाखाणणी करात. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. जबाब. मोळबा वयर सर्वेस्पराची मोहिमा. उदेंती थावन अस्तंते पर्यान सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. सगळ्या राष्ट्रां वयर सर्वेस्पर. मोळबा वयर ताची मोहिमा. जबाब. मोळबा वयर सर्वेस्पराची मोहिमा. सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपले उंच सोदरेर तो चडून बसला. उंच थावन वडो घालून तो पळयता. सर्गा आनी प्रितुमेचेर नदर मारता. जबाब. मोळबा वयर सर्वेस्पराची मोहिमा. उद्गार. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा. देव बाप आसलो जेजू सवे कुर्सार. आपले वेंगेन परतून घेवच्याक संवसार. मनशाक आपले वेंगेंत हाडूंक आतां दोयेन ताणें आमचे आदीन केलां. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजे आनी ताचे भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकोना जायत जाल्यार दोगां वो तेगां गोवायांच्या उतरार सगळें रुजू जावंक जाय देखून तुजे बरोबर आनीक एकल्याक वो दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकोना जायत जाल्यार सोबेक कळय. सोबेक आयकोना जायत जाल्यार तो ओन भावार्थी वो दोन वसूलदार म्हूण समज. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, संवसारांत तुमी बांदशात तितलेंय देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो, आनी संवसारांत तुमी सोडशात तितलेंय देवूय स्वर्गार सोडून दितलो. आनी एक हांव तुमकां सांगतां, तुमची भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसली वस्त मागूंक
एका मनाची जायत जाल्यार स्वर्गार आसत्या तो तुमचो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां वो तेगां जाणां म्हजे नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय तांचे मदें हांव आसां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. तेगां भुरगीं आसलीं. ही तेगांय चेडवां दोतोरनींक वेतालीं, इस्कोलाक वेतालीं. सगलीं मागणी ती एकामेका बरोबर तोंड पाट करून म्हणटालीं. इस्कोलाक वेताना अभ्यास ती बरोबर करतालीं. म्हणटो घरा येताना ती त्योर्स म्हणीत येतालीं. हे भाशेन तांकां मागण्यांचो म्हण हितूं म्हणल्यार आवड आयली. आनी ती मागीर पाद्रीचो शर्मा आयकल्या उपरांत लोकां पासत मागोवंक लागलीं. ती मागतालीं. मागीर तांकां तेरेज धाकटें लिटल फ्लावर म्हणटा पळय ताचें जिवीत ताणें वाचलें. वाचता वाचता तांकांय तशेंच दिसूंक लागलें की आमी ताचे भाशेन दुसऱ्यां पासत मागोवंक जाय. आनी ती ते भाशेन मागोवंक लागलीं. चड करून कोयद्यां पासत, जुलुमांत आसलेल्या पासत, ड्रग्स वो पियेतात, सोरो पियेतात तसल्या भुरग्यां पासत मागोवंक लागलीं. ती वाडटा वाडटा एक दीस अशें घडलें की तांच्याच गांवांत एकलें भुरगें ल्हान तांचे परस मोत्तालें. तें एकलेंच भुरगें पूण बरें आसलें. तर सगलीं जाणां रडोंक लागलीं तें मोत्तेलें म्हणून. ही त्या घरांत पावलीं आनी तेगाय जाणांनी त्या चेडवाचेर हात अशे केले आनी तेगाय जाणां खतखतीत मागणी करून जेजूक ताणें सांगलें, जेजू हे आमचे भयणीक आतांच्या आतां पेकोवणी दी आनी उठय. मागणें कोत्ता म्हणसर तें चेडूं उठलें. सगलीं जाणां थोटकलीं. ती मातशी भियेली देवान आमचें आयकलें म्हणून. आनी आतां ही कितें म्हणटली आमकां. ती गेली आनी पोत्तून मागण्यांक बसली. जेजू ही मिलाक तुवें आमचे उद्देशी केल्याय जाल्यार आमी तुका आर्गां दिता. पूण आमकां चड नांव नाका हाचे पासत. आनी एक पाट अशेंच घडलें की दुसऱ्या गांवांत बरो मनीस सोरो पिवंक लागलो आनी ताचें जिवीत सारकेंच इबाडलें. ताणें पडटालो रस्त्यार आनी आतां घरान हेच भाशेन मोत्तालो. ताका 4-5 भुरगीं आसलेलीं. बायलेक काम नासलेलें आनी असले स्थितीन ती सारकी पादेशेर. उगीच्या उगी एक दीस ती तांगेर गेली आनी तेन्ना वेच्या आदीं ताणें अशें केलें. हाची पातकां हो कसल्या गुलामपणान आसा तें आमच्यान कांयच करूंक जायना. पूण ताचे पासत आमी आतां पिराचीत करया, मागया, उपवास करया, दिमेर मागणें करया. मातशी आमकां दूख लागता ती ताचे पासत आमी ती ओपून दिवया. आनी ती गेली आनी तशेंच जालें. काळजान ताण दिमेर ताणें मागणें केलें त्या मनशाचेर आनी गेली. कांय जावंक ना परिणाम. पूण त्या मनशा मदें भितरल्यान सगलें थाऱ्यार येवंक लागलें. 3 दीस जाता म्हणसर तो बरो जालो आनी ताच्या मनांत अशें आयलें की हांवें कितें म्हणून केलां.
हांवें म्हजे फामिलीक बरें दाखोवंक ना, हें हांवें सगळें सोडूंक जाय असलीं चिंतना ताच्या मनांत आयली. आनी ताणें मागणें केलें, सायबा हांव चुकलों, हांवें वायट पळयतो रस्तो धरूंक नाका आसलेलो, पूण हें म्हजें सगळें घडलें. सायबा हें सगळें काडून उडय आनी म्हाका पेकोवणी दी, हांव हे फुडें सगळें बरें करूंक लागतलो. आनी 4-5 दीस जाता म्हणसर तो गोठायन बरो जालो. हीं भुरगीं देवाक वाकाणीत आसलेलीं. तें घडोंक ना सट करून पयले पाटी घडलां पळय तशें, पूण ती मागण्यांतूच आसलेलीं. सगळो गोत ती पिराचीत कोत्तालीं, मागतालीं. जेजून आमकां आयज सांगलां, म्हज्या नांवान तुमी एकठांय जालीं आनी कसलेंय तर तुमी मागलें तें तुमकां मेळटलेंच. दर वेळा जेन्ना आमी मिसान भाग घेता तेन्ना आमी जेजूच्या नांवान एकठांय जालेलीं आसा. आनी जी इंदेसां मागणी आसात आमची ती आमी मागता, ती आमकां शात्ती पावतलींच, तो आमकां फाव कोत्तलोच. ह्या भावार्थान आमी आमचे मागणें करीत रावया. आनी जायना म्हणून कसलें ना. ताणेंच आमकां सांगलां, भावार्थान तर आमी मागीत तें आमकां मेळटलें. आनी कितलीं जाणां तुमी हो अणभव घेतलेलो आसा, तर आमी अदीक खोलायेन जिवच्याक हे बरी त्या भुरग्यां भाशेन आमी मागण्यांत रावया. सदांच मागण्यांत रावंक सोंपें, कित्याक देव आमचे बरोबर सदांच आसा. फकत आमचो कॉन्टेक्ट ताचे बरोबर जावंक जाय. आनी हांवें तुमकां सांगलां, रातची 5 मिनट तर तुमी न्हिदच्या आदीं हे भाशेन हात जोडून दोळे धांपून जेजूक तुमी कुडींत मनांत ओतम्यांत घेवन सगळें तुमचे भितर आहा तितलें ताचेर दवरून हे भाशेन 5 मिनट सादतल्यात जाल्यार सगळें भितरलें जेजू सगळें घडोवन येतलें. आनी न्हिदली म्हणटोच तो आमचें सगळें रातभर वावुरतलो. सकाळीं उठली की ना परतून तो कॉन्टेक्ट ताचे बरोबर दवरया. 5 मिनट आख्खी रात जशे भाशेन मोबायल चार्ज जाता ते भाशेन आमी जेजून चार्ज जातल्या. आनी दीसभर मागीर सगळ्यो वस्तू आमी ताका एकवटाय येतल्या. आनी ते भाशेन केलें की ना हें मागणें जातलें, हें विनोदीचें मागणें जातलें. आनी आमी सगळ्या जाणांक बरेंपण जेजू सगळें घडून हाडटल्या. आनी आमकां एक बरी शांती मेळटली, आनंद मेळटलो, आमी उर्बेवंत जातल्या. म्हज्या भयणीनो आनी भावांनो, हे कृपे पासत आमी सगळीं जाणां मागया. आमचे हात अशे वणटीन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन आयल्या, जेजू सगळें आमचें सगळें भितरलें आहा तितलें भायर काडून ताचेर दवरया. सगल्यो खंती दास्ती जे आमचे नेगेटीव अणभव भावना चाल आसा ती तितली ताचेर दवरया. आनी आमचीच न्हय, आमच्यान दुसऱ्याय पासत हेच भाशेन मागणें करूंक जाता. दुसऱ्यांच्योय चाली उतरां कोन्यो जेजूसीन धरून तांकांय आमचे मदें सुटका तांकां मेळोंक शकता. हे परी जेजू सगळें आमी मागणें केलें की ना तें आमकां फावो जातलेंच, जावंकूच जाय. हो अणभव आमी घेतलेलो आसा. तर आतां आमी सगळीं जाणां आमच्या संवसारा पासत मागया. देवान आमकां हे पिडेंतली निवारल्या पुरो म्हणून, पूण आमच्या सगळ्यांचें जिवीत ह्या संवसारांतलें नवे तरेन ताच्या पावलांनी चलूंक तें घडोवन येवच्याक आमी हे मागणें आतां ताचे सरशी करया. सर्व फुदेदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रोमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोश्टवतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बोळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण
तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं Amen. Page number 34, C14. Deni amchi beto kata, amchi kalzan natun galta, amchi monan tu korpita, swikar korman pradun magda, gonva uno altra rata. Jesus du sorbet oida mandun gemor vinot kota am so uno modol dolo Jesus chikun dozatolo am kabotun domel dolo Jesus म्हज्या भयणीनो आनी भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपो दितात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गींचे बापा तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समोर पिता आनी तुज्या हातांतली पोत्तून घेता ताचे वरवीं आनी सायबीण मायेचे विणवणेन तुजे दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरोन म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय मागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पोदेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व काली आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनोद शब्दा वरवीं तुवें सगलें रोचलाय पातकांतलीं आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेची उदेरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवणपण उगडापें केलें अशी ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतांनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान हूं सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नवीन येता ताका जय हूं सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो बापा ते आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स
नवे आनी साशणीक करोराचें हें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco good por good to ya. Somia Jesu ami ondokata ani egachin le bieta nitle bauti to voi bavanye so ami tuje moron porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिच्या पोती बाग्योन झुजे बाग्योन दौरम दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोदेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजून शिकयल्लें मागणें आमी देखोर जाणा पूण तें आतां सगळीं जाणां ताका एकवटोन म्हणटा म्हणटोच सगळीं आमची इंतेसां मनांत आनी काळजांत दवरया आनी सगळे जाणां पासत आतां आमी बरोबर मागया आनी म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणा. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरून दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावडताचेच दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूंक. आमेन. जेजूक आमी आतां आत्मीकपणी शेवंक हें मागणें म्हणून ताका स्विकारया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळे वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू
आनी तुका म्हज्या आत्म्यात शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमूलीक मांस रोखत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणी तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोट सुरूंक म्हाका केदींच निर्मी नाका. आमेन. Page number 56, D17. Jesu माझ्या देवा, हांव नेटान घेवच्या तुका. जेजू माझ्या देवा, हांव नेटान घेवच्या तुका. गे दोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळी, सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सर्गींचे बापा, तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सरवंडा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. आंकवार मारयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस ओदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडिल्ल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी देवाक आर्गां आनी दिनवास दिवया कित्याक हो बाग ताचे जिवितान घेवंक ताणें आमकां दिलेलो आसा. सगलीं जाणां आमी ताच्या नांवांत एकठांवता आनी आमी सगलीं जाणां जाणो ताणें सांगलां आमकां ताच्या नांवांत आमी तर मागीत जाल्यार तो आमकां दितलो. दिलेलें आसा आनी दीत रावतलो. आशिर्वाद आमी घेवया आनी सगल्यांक पासत हांव मागतां जीं कोण आमकां मदत करतात, तोरी तोरीची मदत करतात हांगसर हें मीस तुमच्या फुडें हाडच्याक तितल्यांचेर बेसांव हांव मागतां. सर्वेस्पर तुमचें सगळें आसूं आनी सोरपोदेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान मागण्यांची मनशां जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. Page number 213, T21. आमच्या